आर्थीक परिस्थिती हांवें पयरूच म्हणिल्लें की 21-20 लाख कोटी रुपया पॅकेज भारताक माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन दिल्या आनी हातूंत गोंयकारांक कितें दिलां हें मुख्यमंत्र्यान सांगच्या लोकांक मुख्यमंत्र्यान अजून पसून सांगूं ना फक्त मिटिंगो घेतल्यो आनी मुखार कितें जालें हें लोकां पर्यंत पावना म्हणून भितर सरपाचो प्रयत्न केलो आनी टू माय सरप्रायज म्हाका दिसना ह्या पॅकेजींत गोंयकारांक चडशे मेळटले अशें गोंयकारांक एकूच चड मेळ्ळा तें म्हणजे लोन काडपाक तांकां ज्या ग्रोथ आसा आमचो लोन टोटल आतां वचून अंदूच्या वर्सा 2021 दिला तो सादारण 2670 ही एप्रॉक्सिमेट फिगर 2670 कोटी रुपया लोन अंदूच्या वर्सा आमकां सँक्शन केलां म्हणजे करपाक मेळटा एज पर द गायडलायन्स रिजर्व बँक आनी फायनान्स गायडलायन्स ते आमचे 3% ऑफ GSDP टोटल GSDPच्या 3%. टू माय सरप्राइज all the states in the country has been given from 3% to 5% increase in GSDP. म्हणजेच ऑन एन एवरेज आमकां जर कितें मेळना जाल्यार तें लोन काडपाक मेळना आनी तेंय बी जवळ जवळ 4450 कोटी ह्या 4450 कोटी लोन काडून आमी आमचें घर चलोवपाचें म्हणजे सरकार दीस फायनान्शियल इयर तातूंतले 0.5% जे आसा पळय ताजेर रिस्ट्रिक्शन आसा आनी सादारण 3150 कोटी रुपया डायरेक्ट आमी काडूं शकता. आतां हे पयशे कित्याक काडपाचे हे पयशे काडपाचे सॅलरी दिवपाक न्हय हे पयशे काडपाचे रिपेमेंट करपाक न्हय हे पयशे काडपाचे बाकीच्यो गोश्टी करपाक न्हय जाल्यार हे डेवलॉपमेंटा खातीर पयशे काडपाचे. मुख्यमंत्र्याक म्हाजो प्रश्न हातूंतलो तूं कोवीड जी गोंयकारांक पॅकेज दिवना त्या खातीर तूं पॅकेज कितली दितलो आतां लोन काडून तरी पॅकेज दी कारण रेवेन्यूचे हेणें पॅकेज आमकां मेळूं शकना लोन काडून तरी पॅकेज दी सगळ्यांक त्रासांत पडल्या आनी सगळ्यांक तुवें हेल्प करपाक जाय आनी त्या खातीरूच पयलीं लोन काडून तूं पॅकेज कितले दितलो ती सांग. 1600 कोटी कर्नाटकान दिल्या. कालूच माजी मुख्यमंत्री महाराष्ट्राच्या माजी मुख्यमंत्र्यान महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयलां की महाराष्ट्राची जशी सेंट्रल गव्हर्मेंटान पॅकेज डिक्लेअर केल्या तशी महाराष्ट्रांत शिवसेना पॅकेज कितली दितली काय म्हणून तशी मगो पक्षाचो एक म्हणणें आसा की भारतीय जनता पक्षाचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें गोंयच्या लोकां खातीर पॅकेज डिक्लेअर करची ताची गरज आसा. आज मुख्यमंत्री म्हणटा की आमी प्रत्येक हाचेर नजर दवरल्या प्रत्येक गोश्ट जाता तितली प्रत्येक मंत्री जबाबदारीन वागतलो. स्टेटमेंट पळयत जाल्यार म्हाका ती जबाबदारी मंत्र्या मदीं ना अशी दिसता. 2 मंत्री तर कित्याक कितें उलोवपाक लागल्यात. मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केलां सगळ्या लोकांक आमी हाडटले म्हणून. आतां लोकांक हाडटले जाल्यार रेल्वे गोंयांत रावतली बरोबर काय न्ही रेल्वे गोंयांत रावतली विमानां गोंयांत येतली. एक मंत्री बरळटा रेल्वे गोंयांत थांबे रावपाक जायना म्हणून दुसरो मंत्री म्हणटा रेल्वे आमी कशेंच रावपाक दिवचे ना म्हणटा अशे 2 मंत्री सद्या बरळटा एक फोंडेचो आनी एक ह्या सायडीन बार्देसचो. म्हाकाच कळना मुख्यमंत्र्याक तांकां उलोवपाक लायलां काय रेल्वे येवपाक जायना म्हणून. ओपोजिशन उलयता हाका म्हजो हें ना ओपोजिशन हें उलयतलें पूण मंत्रीच जर अशें उलोवपाक लागले जाल्यार जे लोक गोंयच्यान भायर वतले आनी जे गोंयकार गोंयांत येतले तांकां कशें हाडपाचें. दुसरी गोश्ट हांवें हाजे पयलीं पत्रकार परिशद घेतली
आनी तेन्ना सांगलें की मंत्री उलयता आसतना सारकें उलोवपाक जाय, कित्याक कितें बरोवपाची संवय जाल्या मंत्र्याक आनी मंत्र्यांनी सर्कुलर पळयनासतना उलयता, ऑर्डर्स आसा गव्हर्मेंटाचे ते पळयनासतना उलयता, हाजे वयल्यान हे मंत्री अशिक्षीत म्हणजे ह्या कामाक अशिक्षीतपणा आपलो दाखोवन दिता. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाला की एक तर मुख्यमंत्र्याचो ह्या मंत्र्याचेर कंट्रोल ना किंवा मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगिल्लें आसा. जो अरेंजमेंट केला तो तोकडो आसा. हे कालूच सेक्रेटरीन सांगलां, हेल्थ सेक्रेटरीन काल सांगलां की आमचे 200 वेंटिलेटर येता म्हणून, अजून जावना. 1,00,000 लोक गोंया येवपाचो आसा हाजे फुडें. गोंयकार जे गोंयकार बाकीच्या कंट्रींत रावता, स्टेटींनी रावता, ते गोंयांत येवपाक सोदता. खूब जाण आसा, आमचे सुद्दां घरचे लोक आसा. आनी अशा वेळार हे लोक जेन्ना गोंयांत येतले ताका क्वारंटायन फॅसिलिटीज, वेळ पडल्या वेंटिलेटर्स, मागीर हॉस्पिटल क्वारंटायन, हे सगळ्यो गोश्टी आसा काय कितें हें म्हाका खबर ना. तें सरकारान स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगचें की हें सगळें आमचे कडेन एवेलेबल आसा. आमी 1,00,000 लोकांक आयले फाल्यां सकाळीं गोंयकार जाल्यार आमकां कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून. फायनान्शियल हें उलयता आसतना कोणाच्याच डिपार्टमेंटान ताळतंत्र ना अशें दिसता म्हाका. हांव तुमकां एकूच म्हजे कडेन पळय टोटल PWDची फायल म्हज्या हातांत आसा. हांव एकूच विशय घेवन फुडल्या 3 हें घेता. नंबर 1, आमचे जो रेवेन्यू आसा तो रेवेन्यू जवळ जवळ सादारण म्हयन्याक आमकां जो खर्च जाता आनी जो रेवेन्यू आमकां येता तो जवळ जवळ 50% पेक्षा सकयल आसा. 1,500 कोटी अंदूच्या वर्सा आमी लोन रिपेमेंट आसा, इन्क्लुडींग इंट्रस्ट, आनीच वाडूंक शकता. आनी हे सगळें पळयलें जाल्यार खंय तरी सरकारान प्रत्येक गोश्टींत आपलो हात आंकडून घेवपाक जाय आसता. पूण मंत्री आनी काही आमदार ताका आयकना. हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत चड कामां घेवना, पूण ज्या तरेन कामां जी चल्ल्या ताजे पयलींची बिलां, आतांची बिलां, हे जर सगळे डिपार्टमेंटाचो पळयत जाल्यार इट इज रियली सरप्रायज दिसता म्हाका. पेंडींग PWD बिल्स आसा ती, म्हणजे जी बिलां रेज केल्या आनी PWDत पावल्या ती 250 कोटीच्या आसपास आसा. पावल्या जी डिविजनां. ऑनगोईंग वर्क्साची बिलां आसा ती सादारण 300 कोटीची आसा. आनी त्या नंतर जे काम करता त्याचे 25 कोटी. आतां जे बिल्स पेंडींग रेज 250, ऑनगोईंग वर्क्स परत, टेंडर फ्लोट जी केल्या आतां पयलीं ती 150 कोटीची आसा. हे फक्त PWDचें उलयता. जयका 50 कोटी, सिवरेजीची जवळ जवळ 150 कोटी रुपया दिवपाक जाय. आतां हाजे शिवाय GSIDCक जवळ जवळ 120 कोटी रुपया दिवपाक जाय. जी बिलां रेज करा आनी रेज करपाचें आसा ती पळयत जाल्यार. त्या नंतर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पयशे दिवपाक जाय, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे पयशे जाय, आनी बाकीची सगळी स्किमी आनी हें धरलें जाल्यार सादारण म्हयन्याक 500 कोटी रुपया आमकां स्टेट गव्हर्मेंटाक जाय. हे पयशे तो कशे हाडटलो, आजचो रेवेन्यू कितें आनी तो कशें करतलो. आनी इतलें आसून ताणें अशें पयर पत्रकार परिशदेंत सांगलां की आमी हाचे फुडें डेव्हलपमेंट कामां कमी करतले म्हणून. पूण म्हाका दिसना. तुमकां आनी एक गजाल सांगता. टू माय सरप्रायज, इन 3 months ऑफ दीस, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, अँड दीस खुद्द PWD जे रस्त्याचे डिविजन आसा तातूंत जवळ जवळ कॅपिटल अंडर, म्हणजे जाका आमी प्लॅन वर्क म्हणटा, पयलीं प्लॅन म्हणटाले ते आतां कॅपिटल, थंय 50 कोटीची टेंडरां काडल्या. आनी रेवेन्यू डिपार्टमेंटान जवळ जवळ
3, 2, 5, 6, 7, 12 कोटीची टेंडरां काडल्या 3 म्हयन्यांत. अजून टेंडरां ओपन जावन वर्क ऑर्डर दिवना. आतां हे मुख्यमंत्र्याक रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान ही जी पयलीं म्हणजे ताणें सांगलें की आतां हेचे फुडें नॉन प्लॅन म्हणजे रेव्हेन्यू हेतून आमी चड काम करचे ना कित्याक आमचे कडेन फंड्स ना म्हणून हे तो उलयला. ताजेर म्हाका ताजो प्रश्न आसा, हे 12-13 कोटीची जी टेंडरां काडल्या ती तुका ही खबर आसा काय कितें, हो म्हजो प्रश्न ताका. म्हाजे म्हायती प्रमाणे ताका हें खबरूच ना, कारण ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीच ना ही, आनी ही पावर त्या त्या मंत्र्याक आसता. आतां मंत्रीच जर अशें करपाक लागले, आमदार 2 आमदाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत भरपूर कामां जाल्या, हांव नांव सांगना, काडूनय सोदून नाका. 3रो आमदार आपले फायली मुखार व्हरता. फायली व्हरच्योच, पूण पयशे आसा की ना हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. आनी खरेंच जर पयशे ना जाल्यार यू आर टेकिंग अवर स्टेट टू अ डेथ. बँक करप्ट तुमचे बरोबर आमी गोंयकार सगळे बँक करप्ट जातले हें लक्षात दवरा. त्या खातीरूच हांव ही पत्रकार परिशद आपयल्या. आमकां तुमी बँक करप्ट करपाक सोदता काय कितें गोंयकारांक, हे म्हजो प्रश्न तांकां. आनी तांणी हेचे आन्सर दिवपाक जाय, कारण आज कित्याय कितें चल्लां. आज काल एकटो मंत्री प्रियोणांत कित्याय कितें उलयता. अक्षरशः हीन प्रवृत्तीच्यो आरोप ताणें केल्या. सर्कुलर पळयनासतना हांवें कितें म्हटलां की जी कामां प्रायवेट हेतूंत आसा ती कामां ज्याची NOC आसा आनी ज्यांनी इरिवोकेबल पावर ऑफ एटॉर्नी दिल्या आनी जाल्याच आमी घेवंक शकता. हे सर्कुलर हांव मंत्री आसतना काडूना, ते स्वता मंत्री आसतना हे सर्कुलर काडला. खापासदार आशिल्ल्यान हे सर्कुलर फाटीं घेवन दाखोवपाचें. इल्लिगल कामां तुमी करता. आज 15 मे जाली, 15 मेक हॉटमिक्सींग बंद जावपाक जाय. आज सगळे कडेन हॉटमिक्स हे लोक नाल फोडून करता आनी आमच्या नांवान आज पावस येतो असो जाला. आमी अगेन्स्ट ना, खंयचोच डेव्हलपमेंट आमकां नाका असो ना, पूण तुमी सर्कुलरां काडिल्ली तुमी फाटीं घेया. दोनूय सर्कुलरां फाटीं घेया. एक 15 मे पर्यंत जे हॉटमिक्सींग आसा तें फाटीं घेया आनी दुसरें सर्कुलर जें आसा तें इरिवोकेबल पावर ऑफ एटर्नी आनी म्युटेशन करपाचें त्या जमनीची प्रायवेट, त्या बरोबर जाय ती कामां करा. हांवें कामां केलें. हांवें PS कॉलेजींत संडास बांदून दिला, कारण त्या वेळार त्यो गोश्टी नाशिल्ल्यो. त्या वेळार ते सर्कुलर नाशिल्ले. ज्या वेळार ही सर्कुलर, कारण शेवट हे पयशे जनतेचे पयशे, ज्या कडेन काम करपाक जाय थंय काम करपाकूच जाय. आनी एज पर द लिगल तुमी सर्कुलरां काडिल्ली विथड्रॉ करा, कामां करा, आमकां कांय ना. तुमी एका वटेन सर्कुलरां काडटा काय ही सर्कुलर फक्त ऑपोजिशना खातीर तुमी यूज करता तेंय सांगा. तेंय आमकां आन्सर जाय. तिसरी गजाल आसा ती कोवीड-19. आज विविध गायडलायन्स आसा. काल येता ते 25 तारखेक म्हणजे फाल्यांच्यान सोमारच्यान एअरपोर्ट चालू जाता आनी एअरपोर्टार कशें वागप पॅसेंजरांचेर घातलं तांणी सगळ्या. टोटल जी गायडलायन्स तयार केल्या ती सगळी पॅसेंजरांचेर घातल्या. पॅसेंजराच्या हेच्या प्रमाणे एअरपोर्टार सगळ्यो गोश्टी पॅसेंजरान मेनटेन करपाक जाय. तें बरें आसा, पूण सरकाराची जिम्मेदारी कितें ह्या सर्कुलरा प्रमाणे सरकाराची जिम्मेदारी आसपाक जाय आनी ती कितें हें तांणी सांगचें. आनी ह्या सर्कुलर सगळें इम्प्लिमेंट जातलें काय कितें जेन्ना एअरपोर्ट चालू जातले तेंय सांगचें. कारण लोकांक येवपाक जाय, ट्रान्सपोर्टेशन जाय, हें सगळें खबरें. एविएशन जाय, त्यानंतर रेल्वेज जाय, हें सगळें खरें. आमचे कडेन लोकांक रावपाक सगळ्यो गोश्टी आसा काय कितें हो एक प्रश्न आसा. क्वॉरंटायन करपाक आमचे कडेन जागे आसा काय तुमी होम क्वॉरंटायन करतले. होम क्वॉरंटायन करतले जाल्यार तशें डिक्लेअर करा. कारण म्हाज्या म्हायती प्रमाणे जो क्वॉरंटायन करपाक तुमचे कडेन ज्यो प्लेसीस आसा त्यो कमी आसा आनी एकदां ही प्लेनां चालू जाले बरोबर सादारण भायल्यानूच कंट्री भायल्यानूच 30 ते 35,000 लोक इमिजिएट गोंयां येतले आनी आमचे लोक येवपाकूच जाय, तांकां घेवपाकूच जाय. पूण त्या खातीर आमी कितें कितें करतले हें पयलीं डिक्लेअर करपाक जाय. आमचे कडेन तितल्यो सोयी आसपाक जाय, आमचे कडेन मेडिकल किट्स आसपाक जाय, मेडिकल कॉट्स आसपाक जाय, त्या नंतर व्हेंटिलेटर्स आसपाक जाय. हे सगळें आसा की ना हेची शहानिशा करून हे सगळें तांणी घेवपाची आवश्यकता आसा. सो आमकां सरकारान दिलं तें फक्त लोन घेवपाक परमिशन दिलां, तेंय बी 4,500. दुसऱ्या स्टेटीन पावले खंयच्या PM
म्हाका तरी दिसना खंयच्या स्टेटीन ते पयशे पावले अशें, पूण फाल्यांच्यान तो खंयच्या तरी एकावंटार शेतकऱ्यांच्या बी ते पयशे वचपाचे आसा अशें ताणें डिक्लेअर केलां. बेगिनान बेगीन हे पयशे वचचे आनी तो धाडटलो त्या बद्दल गोंयांक धाडटले. गोंयांत शेतकऱ्याक पयशे येतले, बाकीचे कांयच ना. What is the बाकीचे present situation of the state looking? ऑफ Present situation of the state. present situation, COVID patients are increasing day by day. Of course, they are coming from outside. Yesterday also from 47 it reached to 50. एक खंयचो तरी पेशंट तो कारवारचो, म्हणजे तो ह्यातून आमचो एविएशनांतलो आमचो नेवींतलो. नेवी हॅज सेंट टू कारवार 2 पेशंट. Financial status. Financial status of the state, as per my knowledge, what I got as on today, is very bad. लोन आमी काडीत आसा, त्या खातीरूच आमी बँकरप्सी आमचेर हाडची न्हय मुख्यमंत्र्यान, त्या खातीरूच हांव येना. ऑस्टेरिटी मेजर्स ताणें अजून पसून कांय घेवना. ऑस्टेरिटी मेजर्स हे घेवपाक जाय. काल सुद्दां दिल्ली कॅबिनेटा मदली मिटींग तांणी डिस्कस केला. ऑस्टेरिटी मेजर इज मच इम्पॉर्टंट. खुद्द प्रेसिडेंट ऑफ इंडियान आपली जी सॅलरी आसा ती 50% कट केली, अँड ओन्ली जे प्रेसिडेंट हाऊस आसा तातूंत जे खर्च जाता तो 54 करोड ताणें कमी केला. So when we talk about austerity measures, what are the measures the state government? That he has to see. I have already told. Example. Already I told that austerity measure. प्रायम मिनिस्टराक हांवें पत्र बरयलां, तें हांवें तुमकां दिलां. So if president. नाही 1 minute. प्रायम मिनिस्टराक जे लेटर बरयलां तातले जो हे आसा हांवें कितें बरयलां तें ऑलरेडी हांवें तुमकां सगळ्यांक सांगलां. कारण ऑस्टेरिटी मेजर्स घेतल्या शिवाय स्टेट जाग्यार येवंक शकना. फॉर एग्जाम्पल आतां हांवें सांगलें अंडर रेवेन्यू दे हॅव टेकन 10 crores वर्क. वेर इज द एमावंट टुडे? सॅलरी घालपाक रेवेन्यू सॅलरी बी जी आसता कॉन्ट्रॅक्ट लेबर किंवा हे ते अंडर रेवेन्यू येता. तो पेमेंट आजून तांकां घालूना. जर तुमी आजून कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक डेली वेजीसां पेमेंट घालूना जाल्यार तुमी आनी ही रेवेन्यू अंडर कामां कितें घेता? ही हांव फक्त PWDची उलयतां. अदर डिपार्टमेंट्स आर देर. Sir, See, I have already written a letter to the Prime Minister. The copy of the letter is handed over to the Governor. I have brought to the notice of the press, and press has brought to the notice of the government, stating that what austerity measures has to be taken by the government in the recent future. No, I just want to know from you that you President of India example there, about 50%. Like that, your government should also. Of course, सांगले न्ही तुका. Of course. 50% cut होते सगळेचे जाल्यार तूं हें चलतलें, हें चलूच शकना. हें चलूच शकना. टोटल हे पार्लायज जातलें इन फ्युचर. So that is कितें हय तांचें पळय एक डिसिजन तांणी घेतलें की प्रायवेट हातूंत सगळ्या पगार दी म्हणून सुप्रीम कोर्टान भायर उडयलें. अशें भायर पडटलें नागली प्रत्येक गोश्ट. प्रत्येक गोश्ट खंयचो कोणीय पेमेंट करता तो खंयचो कसो करतलो ताका येणावळ आसपाक जाय. येणावळूच ना जाल्यार हाव यू वील पे. ना इट इज नॉट मोर दॅन 300 crores per आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड वॉट ऑस्टेरिटी मेजर. आतां प्रत्येक मंत्र्याक काम ना, प्रत्येक कॉर्पोरेशनाक काम ना. हे कित्याक जाय मागीर? काम ना हें तरी खरें. काम ना जाल्यार हें कित्याक जाय? तुमी मागीर सगळें सारकें जाता आसतना 12 न्हय 13 जाता जाल्यार सुद्दां करा न्ही. पण आता मायनस करून कितें आसा तितूंतल्यान ते मायनस जालें जाल्यार तेजी सॅलरी कट जाता, पयशे कट जाता. ना तुजो आतां मायनस जाल्यार इट इज इन करोड्स ऑफ रुपीज. आय हॅव गिवन द एक्झाम्पल. एक सादारण 4 कोटी धरले जाल्यार कितले जाले? 12 चौक 48 कोटी. कितले मायनस करतले? 7, 4 ना तें तांणी थोडं म्हणजे दॅट आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड. MGPन 3 केल्या, 3 न्हय नाल्यार 6 करचे तांणी. कितें परत कॉर्पोरेशनाक चिंतचे कित्याक जाय तें? वाय यू वॉन्ट वेन देर इज नो वर्क यू टेल मी. आय एम आस्किंग यू द क्वेश्चन नाव. But there is a provision like that, sir. मिनिस्टर 12 आसा तूं म्हणटा पळय 6 करपाक आनी तशें. नाही प्रोविजन म्हणजे 2 सुद्दां. आनी महाराष्ट्रांत ना तर महाराष्ट्रांत सगळे मिनिस्टर. हांगा कर्नाटकांत 4 मिनिस्टर घेवन तो काम करता सद्या.
मागीर हांगा खंय मध्य प्रदेशांत आठ मिनिस्टर घेवन काम करता. कित्याक हांव कोणाक आड किंवा हेका म्हणना, सद्या परिस्थितीच अशी आयल्या की ही हॅज टू वर्क, ही हॅज टू टेक अ डिसिजन. अनलेस ही टेक, आय एम नॉट अगेन्स्ट ऑफ हिम, ही हॅज टू. नाजाल्यार गोंयचे लोक त्रासां पडटा. ऑस्टेरिटी मेजर हे गोंया खातीर घेवपाक जाय, तांचे खातीर न्हय. किंवा हांव तांचे अगेन्स्ट असं म्हणून उलयना. हांव उलयतां की जाता तितलो फंड्स एवेलेबल कशे करतले, जाता तितले सेवींग कशें करतले ते ताणें सांगचें न्हयल्या. तांकां दवरून तो कशें सेवींग करता तें जायना न्हय. कालचो रेवेन्यू हांवें पळयलो न्हय कितलो आयलो तो. फाटलो 150 कोटी आयला आतां मार्चाचो. कितें आज आमी मुद्दाम पेपर हाडला. हें कितें आमी गोवा दूतच हाडला, कारण तुमकां एडवर्टायजमेंट बाकीच्यांक मेळना म्हणून आमी मुद्दाम गोवा दूत हाडला. आतां पळया, ही एडवर्टायजमेंट आज 200 कोटीची आयले काय ना ती. आनी ताजेर आनी एक सांगता तुमकां, हो पळय ही गोवा दूताचेर आयला. बाकीचे गोवंतकाचेर येवना आनी लोकमताचेरूय तुमचे येवना. हांव स्पश्ट उलयतां. सो आतां सगळें मेळपाचें तें तांच्याच लोकां खातीर मेळटलें, हें लक्षांत दवरा. ही एडवर्टायजमेंटार कुपन रेट कितलो दिला? डू यू नो वॉट इज द कुपन रेट? तुमकां मेळटा 10.5% तुमकां इंट्रस्ट मेळटा. सांगा म्हाका तुमी. हां, तुमकां बँके इंट्रस्ट कितलो? हां, म्हणजे कोणीच स्टडी करूना. हांव उलयता हें म्हजे खातीर न्हय, हाचो म्हाका कितें फायदो? 10.5% इंट्रस्ट मेळटा. सांगा म्हाका, तुमकां मेळटा? तुमी फिक्स डिपॉझीट पयशे दवरल्या, आज 10.5 मेळटा. हेचेर पळयलां कमाल रेट दिला पळय. 26 अधिसूचित रकमेच्या 10% इतक्या कमाल मर्यादेत अस्पर्धात्मक तत्वावर स्पर्धात्मक नाही आहे, अस्पर्धात्मक तत्वावर पात्र व्यक्ती व संस्थांसाठी लिलाव खुला राहील 200 कोटीचो. 200 कोटी तू काढ, तुका परमिशन आसा 4,500 काडपा, आणि तू काडटलोय बी, त्याबद्दल दुबाव ना. 4,500 न्ही आनी 5,000 काडले सुद्दां काडटलो, त्याबद्दलूय दुबाव ना. पूण वॉट अबाउट कुपन रेट? वॉट इज PLR टुडे? MPLR. आतां पयलीं PLR इज टुडे MPLR. दॅट डिपेंड्स ऑन रिजर्व बँक ऑफ इंडिया. 8.5 मेळपा जाय म्हाज्या बायचे बॉन्ड्स सद्या परिस्थितींत 8.5 मेळपा जाय. रेव्हेन्यू आतांच कितें मातसो वाडला म्हणून हेका, आतां तें ओपन केलो म्हणून ह्या दिसा वाडला 250 कोटी. सी पळय, हांव तुमकां म्हाका जें कितें खबर आसा तें हांव अप्रॉक्सिमेट दिता तुमकां. 250 कोटी हे जाले सॅलरी, 47 कोटी सादारण ते 50 कोटी तुजे ते पेन्शन, 2 जाले कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आनी बाकीचे सादारण 30 ते 40 कोटी. त्यानंतर बाकीचे 10 कोटी. त्यानंतर ह्यो त्यो DSS आनी बाकीच्यो आसात त्यो 15-16 कोटी. हे सगळें केले नंतर आमकां सादारण 150 कोटी हेचे ते बॉन्ड घेता पळय 2011-12 घेतिल्ले, तो इंट्रस्ट आनी रिपेमेंट अशें आमी पेमेंट करपाचे ते पयशे अशें करून आमचे 550 कोटीच्या आसपास जाता. वायल्यास जमता 400 कोटी सुद्दां जमना म्हाजे म्हायती प्रमाणे एज ऑन टुडे. आतां एकादलें वाडटलें ओपन जालो. 7th पे सॅलरी जी आसा पळय ती सगळ्या डिपार्टमेंटांनी ना, तेंय हांव तुमच्या लक्षांत हाडटा. आसा, हांव ताजेर कांयच उलयना. ऑस्टेरिटी मेजर्स घेता आसतना गव्हर्मेंटाच्या स्टाफाक जर हात लायतले जाल्यार पयलीं आपल्या घरा हात लावपा जाय, जाल्यारच खरें. घरा हात लायना जाल्यार तुमी दुसऱ्या कशे हात लावंक शकता? आज तुमी 1988तली होम स्कीम बंद केली. तुमकां 30 लाख दिले आतां होम. आय एम टॉकिंग अबाउट होम. कट करा, आमदाराचे 30 लाख रुपया कट कर आयच्यान. बंद कर, लोकांक दिवपाचें ना. हावजींग लोन टू MLA बंद कर. खूप आसा. दिवूच ना तेज्या दिसा तूं काडून सांग. कार लोन अलाउड 1 लाख किलोमीटर जाले बरोबर. दॅट इज
एवरी टमाक एक लोन आसता 1,00,000 किलोमीटर जाले बरोबर त्या आमदाराक ते लोन आसा तो नवो आमदार जाता तो जुनो जरी जालो तो नवो येता पूण नॉट हावजींग हें एकदांच आसता हावजींग हें एकदांच जाता कोणीय जर घेतलां आनी ज्याचें घर आसा आनी ताणें हावजींग घेतलां जाल्यार तो क्रिमिनल ज्याचें घर आसा आनी ताणें जर हावजींग लोन घेतलां जाल्यार इज अ क्रिमिनल इफ यू आस्क मी इज अ क्रिमिनल म्हजो हें आय हॅव नॉट टेकन हावजींग लोन Sir, one more issue is there. Aneka Samda Why you calling criminal? Is it illegal? या इट इज अ क्रिमिनल जशें गव्हर्मेंटाचे हें आसा रुल्स रेग्युलेशनां तातूंत एक मनशाचें जर ऑलरेडी घर आसा जाल्यार ताका हावजींग अलावन्स मेळना हावजींग Who sanctions you? गव्हर्मेंट They are responsible. They should reject their proposal. बट यू शूड गिव इन रायटींग दॅट आय गॉट ऑलरेडी माय हावज न्ही ते दिवना जाल्यार ताणें जर दिवूच ना ताणें जर हायड केलें आपलें जाल्यार कशें जातलें Then it is an सो offense. फर्स्ट थिंग हांव इतलेंच सांगता हावजींग लोन गव्हर्मेंटाच्या स्टाफाक बंद जावचे पयलीं आपले हावजींग जे लोन आसा 30 लाख रुपया ते पयलीं बंद करपाची आवश्यकता आसा आनी ती ताणें पयलीं करपाक जाय आशिल्ली हें म्हजें प्रामाणीक मत आमदार आनी मंत्र्यांक जी फॅसिलिटी आसा ती पयलीं बंद करात मागीर दुसरें Sir, हाडटात when we talk about these austerity measures and all, आणि ह्या आता सेम टाइम द पेड क्वारंटाईन इश्यू करतात तुमचें कितें मत आसा जे पे क्वॉरंटायन करपाचें ना हें तांणी पयलीं पसून थरयलां जे गोंयचे लोक आसा तांकां तर करपाकूच ना वयल्यान कोवीड टेस्ट आसा ती फ्री करपाची पयलें डिसिजन तांचें तें तांणी चेंज केलां मोटिव्स आनी येता तांकां न्हू नाही कोटीर सावन येता तांचे काही गोश्टी आसा आमचे जर पासपोर्ट ना जाल्यार प्रॉब्लेम आसा इंडियन पासपोर्ट नाशिल्ल्या प्रॉब्लेम आसा इंडियन पासपोर्ट आशिल्ल्या इंडियन हें असल्यार म्हाका दिसना नाही हांव तुका म्हाका ओवरसीज लागना म्हाका ओवरसीज लागना जो गोंयकार आसा पळय ताका पेड क्वॉरंटायन आसपाक जाय तो खंयी असो हो गोंयकार हो गोंयकार ताणें जर दुसरी सिटीजनशीप घेतल्या ग्रीन घेतल्या USA वचून ग्रीन सिटीजन ही हॅज टू पे ग्रीन कार्ड घेतला जाल्यार ही हॅज टू पे